एक अनकल्टिवेटेड अनयूज रॉकी आणि बॅरल अशी जमीन 14 लाख नाच थंय आसा चडांत चड 2 लाख स्क्वेअर मिटर म्हणजे थंय IIT येवपाक शकना. कितें म्हणून अशें की बाबा IITक विरोध करी सारकें कोण तरी फाटल्यानच्यान फूस लायता म्हणजे थोडे मनोवृत्तीचे अशे जे लोक आसा पळय न्ही हे गोंयांत अशा पद्दतीचे नॅशनल प्रोजेक्ट येवपाक दिना. IIT प्रोजेक्टाक कोडार गावात लोकांचो खर विरोध. गावाच्या अस्तित्वाचो प्रश्न आशिल्ल्यान हे आमी खपून घेवचे ना म्हणून बेताल देवस्थानाच्या सभाघरांत जाल्ल्या बसकेंत गांवचे लोक उलयले. IIT कॅम्पस प्रोजेक्टाक लागून गावाची वळख नश्ट जातली. आमच्या शेती वेवसायाचेर आमी कोणाक उदक सोडपाक दिवपाना म्हणून गांवकऱ्यांचो सूर आशिल्लो. IIT कॅम्पसाक कोडार गावात कम्युनिदादची जागा थारायिल्ली असून कम्युनिदाद कमिटीन ताका मान्यताय दिल्ली आसा. मात गांव उद्ध्वस्त करून असले प्रकल्प नाका म्हणून लोकांनी आपली भूमिका मांडली. दरम्यान कांय लोक विरोध करचो म्हणून करतात. अशा नॅशनल प्रोजेक्टांक लोकांनी सपोर्ट करूंक जाय म्हणून मुखेलमंत्री म्हणटात. विरोध करपाची संवय जाल्ली आसा. म्हाका दिसता IIT सारकिल्लो जर प्रोजेक्ट आतां आसत जाल्यार अननेसेसरी लोकांनी विरोध करूंक जाय म्हणून करचो न्ही. म्हजें स्पश्ट मत आसा. आमी वेलकम करपाची गरज आसा. गोंय सारकिल्ल्या 100% लिटरेट स्टेटीत अशा पद्दतीची मनोवृत्ती जी आसा ही बळगोवपाक जायना. आमी आमच्या भुरग्यांच्या फुडाराचो विचार करप ही काळाची गरज आसा. आमी IITक विरोध कित्याक करता हो पयलीं लोकांनी सांगचो. कितें म्हणून अशें की बाबा IITक विरोध करी सारकें कोण तरी फाटल्यानच्यान फूस लायता म्हणजे थोडे मनोवृत्तीचे अशे जे लोक आसा पळय न्ही हे गोंयांत अशा पद्दतीचे नॅशनल प्रोजेक्ट येवपाक दिना. हांव जाल्यार म्हणटलो की हे राष्ट्रीय प्रोजेक्ट येता तांकां आमी राष्ट्र हितांत आनी गोंय जेन्ना नॅशनलिस्ट अशा पद्दतीचे आमकां प्रोजेक्टा खातीर सातत्यात सपोर्ट करपाची गरज आसा. एखादो भुरगो जेन्ना IITत आमचें एडमिशन जेन्ना मेळटलें पळय न्ही ताका प्रावड फील जाता. आज गोंयांतले भुरगे हांव पळयता जवळपास म्हणजे म्हाज्या इन्फॉर्मेशनाच्या प्रमाणे 10 ते 12 भुरगे IITत वेगवेगळे कडेन शिकता. पयर हांव जेन्ना वेल्लूर गेलो IIT थंयसर गेलो तेन्ना म्हाका गोंयांतले 10 भुरगीं म्हाका थंयसर मेळ्ळीं. पण हांव जाणा ते भुरगीं छत्तीसगड IITत आमचो सुल्लाचो भुरग्याक एडमिशन मेळ्ळा. छत्तीसगडच्या IITत. यू जस्ट इमॅजीन की आमच्या सुल्ला म्हाज्या मतदारसंघांतलो भुरगो. सो दॅट आमी हांगासर IIT जायत जाल्यार आमच्या आनी वयल्यान आमच्या भुरग्यांक आमकां चड मोठ्या प्रमाणात एडमिशन हांगासर मेळटली. आतां आमचो जे कितें मुद्दे आसा IIT कित्याक नाका ह्या संबंधान आमकां थोड्या भितर सांगता. पहिली गोष्ट म्हणजे आमकां जशें नोटिफिकेशन येयलां हितून गॅझेटीचेर की 14 लाख आनी वयर कितें तरी जे स्क्वेअर मिटर जमीन आसा आनी ती म्हणल्यार तेणी 4 शब्द वापरल्या. एक अनकल्टिवेटेड अनयूज रॉकी आणि बॅरल अशी जमीन 14 लाख नाच थंय आसा चडांत चड 2 लाख स्क्वेअर मिटर म्हणजे थंय IIT येवपाक शकना. जर येयलीच समजा फोर्सान जाल्यार ते बाकीची जमीन जी आसा ते घेत रावतले. कारण IITक मिनिमम जमीन जाय ती 12 लाख स्क्वेअर मिटर मिनिमम. तेज्या वयर मागीर ते जाय तितली घेवंक शकता. आनी मॅक्झिमम हांवें पळयलां की IIT खरगपुरा कडेन 84 लॅक्स आसा. म्हणजे तांकां एकदां घुसपाक जर दिलें हळू ते सगळे वाडीत रावतले आनी ते घेत रावतले. आनी तुमी जाणा की टॅनंटेड लँड सुद्दां ते घेवंक शकता. दुसरें आसा ते मुद्दो असो आसा की थंय कल्टिवेशन आसा. आमचे बरेचशे सादारण एक 46 लोक आसा पळय तांकां 95 ऑर्डर दिल्ली मामलेदारान ते टॅनंट आसा म्हणून. मागीर ते ऑफकोर्स फुडें कोर्ट गेले ते अप्पर कोर्ट मागीर ते सोडून दिली. पूण थंय अजुनूय कल्टिवेशन चालू आसा. आनी त्या शिवाय 38 लोक आसा जे आसा ते ऑलरेडी टॅनंट म्हणून डिक्लेअर जाले. आतां ही जी जागा आसा ही व्हॅलीज आनी दोंगर अशें आसा. माउंटेन्स आनी व्हॅलीज आतां हे कल्टिवेबल आनी थंय कितें आसा एकदां IIT येयत जाल्यार ते दोंगर बिंगर कापून ते व्हॅलीज बी सगळे नश्ट करतले आनी सगळें टोटल एनवायरॉन्मेंट जो आसा तो नश्ट जातलो. मागीर ह्या हेका IIT म्हणटा ते एक ह्यूज एस्टाब्लिशमेंट आसा. ते म्हणजे सादारण आमी पळयल्या प्रमाण थंय एक 20 ते 30 हजार लोक येतले. म्हणजे स्टाफ म्हण आनी कितें म्हण अशे सगळे लोक म्हण थंय स्टाफ क्वॉर्टर्स येतले. थंय मागीर स्टुडंट हॉस्टेलां येतलीं. अशें खूब मोठें एस्टाब्लिशमेंट आहे. आमकां दिसता एक कॉलेज येता म्हणून. हें कॉलेज न्ही. तेंचे जवळ जवळ 30 डिपार्टमेंट आसता. इतले व्हडले डिपार्टमेंट इतले व्हडले एस्टाब्लिशमेंट ज्या जाग्यार कोर्टाचे एरिया जी आसा कोर्टाची लोकसंख्या जी आसा ती 1,500 आसा. थंय आमचे 30,000 लोक कशे एकोमोडेट जातले हो एक प्रश्न आसा. म्हणजे आमकां सगळे ते चिड्डून उडयतले ऑलमोस्ट. मागीर आमची आतां वायल्ड लायफ आसा. ती वायल्ड लायफ थंय तेंचो तो जागो एक्चुली थंय पंचायतीन बोर्ड सुद्दां लायला गोव्या पासून सावध राहा म्हणून. थंय बोर्ड लायला आनी थंय दुकोर गवेरेडे थंय भोंवत आसता. ते जर थंय जमीन जर घेतली IIT
जाल्यार फूल थंय वॉल जातली, मोठी वॉल काडटले ते, आनी थंय भितर कोणाक एलाव जावचें ना. ते सगळीं जनावरां हांगा येतलीं आनी सगळीं हांगा नाचणूच करतलीं, मनशाचेर हल्लो करतलीं आनी अशें कितें कितें जातलें. त्या नंतर ओपा वॉटर वर्क्स आसा, ओपा वॉटर वर्क्स जे सकयल आसा, ती न्हंय जी आसा बारीक, थंय सगळें पॉल्युटेड जे सॉल्युशन आसा सगळें ते पावसांत न्हंयक मेळटलें. हजारांनी टन्स सिमेंट लागतलें, केमिकल्स लागतले, मागीर हें जाल्यार सुद्दां तितल्यो लॅबॉरेटरी आसतल्यो, अशें पॉल्युटंट सगळे वयतले आनी न्हंयत वयतले आनी ते मागीर निमाणें तें उदक आमकां फोंड्या पणजेकाराक आमकां सगळ्यांक हें करचें पडटलें. त्या शिवाय उदकाची शॉर्टेज जातली ती वेगळी. हजारो लिटर्स, कितलेशेच लिटर, म्हणजे आमचे जी पॉप्युलेशन तेजे 20 पटीन उदक चड जाय पडटलें. इतलें उदक खंयच्यान हाडपाचें. तेजे नंतर हांगासर सद्या क्वॉर्टराचे रोड जे आसा ते खूब नॅरो आसा, अशीर आसा रस्ते. आतां ते जर IITचे इतले लोक येयले, इतले एस्टाब्लिशमेंट जाले जाल्यार हे 4 लेन करतले. 4 लेन करतकूच बरीचशीं घरां जी आसा ती डिमॉलिश करची पडटलीं. त्या नंतर आतां हांगासर एकदां काम सुरू जालें की 1000-2000 मायग्रंट लेबर येतले. ते लेबर हांगासर खंय भाड्याक रावतले आनी हांगासर कितें कितें करतले आनी ते न्यूसन्स तयार करतले. आमकां भायर सरपाक सुद्दां मेळपाचें ना. भायर सरले की आमचो गोंय क्वॉर्टराकार कोण दिसपाना, तेच लोक दिसतले आनी ते न्यूसन्स तयार करतले. मागीर हांगासर मोटरसायकली हे ते फास्ट चलोवन अनेक प्रकारचे एक्सिडेंट तयार करतले. अशें हें सगळें हेज्या खातीर आमी हे IIT आमकां नाका अशें आमी थरयलां. तर त्या शिवाय आनी एक मुद्दो म्हणजे ड्रग्स. असल्या जाग्यार तुमी जाणा आतां बीच स्कुलांनी ड्रग्स घेवन कितलेशेच भुरगे मरतात. तर व्यसनाधीन जातले आनी आमचे भुरगे भितूर व्यसन सापडटले ह्या ड्रग्सान. म्हणजे थोडक्यान सांगपाचें म्हणजे IIT जर हांगा एक ल्हानशा गांवांत जाल्यार हो गांव उद्ध्वस्त जातलो आनी ते हें जर वाचोवपाचें आसत जाल्यार सगळ्यांनी ताका हातभार लावपाक जाय अशें म्हाका दिसता. ह्या खातीर आमी आज फुडें सरल्या आनी आमकां लोकांचो बरो प्रतिसाद आसा. 1-2 फॅमिली सोडले जाल्यार बाकी सगळे लोक आज हांगासर आमच्या हेका येयल्या, सपोर्टाक येयल्या. म्हणून आमगे थोडक्यान सांगपाचें म्हणजे ही आतां 63-2 म्हणून एक सर्वे नंबर आसा, त्या जाग्यार ती येता. थंय एक बारीक हें आसा, टेकडी कशी, त्या टेकडीचेर तेंचे स्पॉट तो आयडेंटिफाय केला. जागो कोमुंदाचो जागो, कोमुंदात. तुम्ही आता हा कोण असा की त्यांचा विरोध जावं, आमी शेअर होल्डर आसा, आमी बरेचशे शेअर होल्डर हांगा आसा, पूण आमकां तेच्या बद्दल कांय म्हायती ना. लीज बीज दिता म्हणून कोणाक कांय सांगू ना. आतां प्रपोजल आसा, हो प्रपोजल आसा की कोमुंदात आमकां दिसला की तेणी निवडला की इतली जमीन अवेलेबल आसा म्हणून सांगल्या. म्हणून कोणाचें ऑब्जेक्शन जर नासत जाल्यार ती प्रपोजल दिला. म्हणजे आतां आमकां म्हायती प्रमाण तेणी दिला की इतली जमीन आमकां अवेलेबल आसा म्हणून. अवेलेबल आसा तो कोमुंदाती कडेन आसतलो न्ही. कोणाकूच कांय खबर ना. डायरेक्टर ऑफ टेक्निकल एज्युकेशन टू कन्सर्न डिपार्टमेंट ऑफ हे कोमुंदात. शेअर होल्डरांक आतां तेंच्यांनी फुडें आतां सरता आमी. जेन्ना जेन्ना अवेरनेस येयले, जेन्ना न्यूज जावपाक लागले, तेन्ना आतां लोकांक जागृताय येयल्या. कित्याक हे असले जो वेव्हार आसा न्ही, हो आमगेलो कृषी प्रधान जावं आमी बागायतदाराचो लोकांची एरिया, आज ती घेवन जर भितर कन्स्ट्रक्शन आनी हें जावपाक लागले, लोक कशे जगतले. आज तुमकां खबर आसतली, हे फोंड्यान जे टोटल म्हाल पळय आमचो जो बागायतदाराचो वता ते आख्खे गोंयान खबर आहा. हे बाबा कोसम शेळकार क्वॉर्टराचे लोक म्हणून खबर आहा, जे थंय घेवन बसता ते. टोटल कोमुंदात कितली जमीन आहा? टोटल सगळे 63/2 पळय, 63/2 मेन्शन केल्लो आसा पळय. तितून 19.5 आसा, 19.5 लाख स्क्वेअर मिटर आसा. 19.5 लाखा वयर 30 स्क्वेअर मिटर आसा. बट इट इज टोटली कल्टिवेबल. फॉरेस्ट आसा भितर, झाडां झुडपां आसा आनी मोस्टली जी आमची जनावरां आनी हें आसा तेंचे ते मेन राहतें घर कशें. अजून पयलीं सुद्दां नांव ताका तेच आसा, वाकटे म्हणटा ते. वाकटे म्हणून ओगीच म्हणूंक ना ताका. सो आमच्या ह्या खातीर लोकांचो ताका प्रखर विरोध आहा. कित्याक ते घरान लोकांचो सगळो संवसार उद्ध्वस्त जावपा खातीर आमी आतां स्टार्ट जाली. आमी 2 मिटिंगां आमच्या लोकां मदीं घेतल्या. लोकांचो फूल भरपूर प्रतिसाद आहा आनी लोकांक नाका न्ही ते. कित्याक जे अनिस्ट जे येता ते नाका न्ही लोकांक.
आता दॅट घेतलं. विल स्टार्ट आता प्रोसेस घेतलं. विल कंटिन्यू न्ही आयच्यान पण कोमुलदाद अध्यक्ष हा पळय ताणे बीन कितें आपणे जावन बीन कितें गव्हर्मेंटाक प्रपोजल दिला की ना ते झाडां हांगाच रायट म्हणून आपण पळयता बीन म्हणून ना तशें काय अजून तेणी सांगूंक अजून ना आनी तशें काय अजून आमकां काय खबर ना त्याच्याबद्दल खबर ना पण आता गॅजेटीचे जे तांकां प्रेझेंटेशन दितले आमचे लोक हांगासरले जे शेअर होल्डरूय आसा ताजे हय, हय. सारको विरोध आसा स्थानिक लोकांचो. लोक तुम्ही आताच पळया न्ही 95% ती IIT कॉड्रान म्हणटा ती नाका ह्या विशयी तुम्ही आमदारा कडेन कितें घाणे घातलेले ना आता फुडें आमी टायप केल्ली आहा तांकां हें दिवपाक फाल्यां आमी ताका मेळपाक आसा. फाल्यां मेळपाक आसा आनी ताका आमी तशेंच आमी कॉपी सरपंचाक करतले एक विशेष ग्राम सभा घे म्हणून रिक्वेस्ट आनी बिडिओकूय बी कॉपी केले. इवन आता कितें आसा ते IITचो जो जागो पळयला पळय तो खूप हायटीचेर आसा आनी तेजे सकयल जे लोक वस्ती आसा पळय ती कसमशे म्हणटा ते आमचे गांव भाव आसा ते रावता थंय. फाल्यां सकाळी सगळे कंपाऊंड घातले न्ही जाल्यार उदक ऑटोमॅटिकली ते गांवान घरांचेर पावपाक आसा म्हणजे कित्याक फ्लो एके सायडींतल्यानूच वयतलो आनी सगळे उद्ध्वस्त जावपाक आसा तेंची कुळागरां आसा काजू आसा इवन घरांनी सुद्दां उदक पावपाची शक्यता आसा तेंच्या ते सगळे आमी धरून आतां विचार केला. आनी ती जागा आसा पळय ती आमच्या आजा पणज्याक ती कित्याक दवरलेली की फुडें कोमुलदाद ही आसा पळय न्ही एक थोडो जागो गांवच्या खातीर दवरपाचो आसता रिजर्व म्हणजे फाल्यां सकाळी कितें एक वृद्ध आश्रम बांदचे दिसले जाल्यार थंय बांदपा खातीर जाल्यार कितें आमकां गांवांक कसली गरज पडली जाल्यार त्या खातीर आमकां दवरलेलो आसा आजा पणज्यांनी फाल्यां तुमकां सरकारान म्हटलें तुमकां की तुमच्या गांवान ती IIT हाडून तुमकां जॉब दिवया जावं तुमकां कितें तरी आमकां- डेव्हलपमेंट करपाक तुमकां हें करा जाल्यार तुमचें कितें आमकां जॉब नाका आमकां ती फक्त IITच नाका थंय जॉब कोणाक जॉब एक्सपेक्टेशन कोणाक ना जॉबाचे सद्याक कळ्ळें न्ही? हे पळय जॉब पळय आसा आता कोडार फार्म आसा हांगा हालीं तेणी 100 लेबर भरले लेबराचो सुद्दां पोस्ट मेळना सगळे दुसऱ्या गांवचे लिटरेट खूब भुरगे आसा जे कोणाचे कोण ना. कामाक लागतात. लेबर सुद्दां ना, लेबर. आमकां केन्ना स्टार्टिंग कोण आमचे कोण आसले ते पुसपाक आनी हें करपाक पूण तेच्या वयर आमचो कोणूच आसना थंय जॉबाक